आयलँडाक आमी फिशींग करूं येनासले आमी अशें पिकनिके येताले जेन्ना आमकां सांगलें कितें एक सायडीन एक हाड आसा त्या वटेन क्रॉस जाता ते क्रॉस जाले म्हणटकूच मागीर थिंगा एक झोर आसा एक उदक मेळटा सायें उदक हार न्हू सायें उदक मेळटालें ते आमकां पयलीं ते रांपोणकार आसताले ते आमकां सांगताले ते भाशेन आहा म्हणून दर्या थँक्यू आयज कितें येयलो हे अशें कोण आयज आमी येयले आमच्या फ्रेंडाचे सगळे रांपोणकारांचे तेंची लादीन आसा आयज तेंगे 21 तेंगे दीस आसा ऑल इंडिया फिशरमॅनाचो ते दिसाचेर तेणी आयज ते दीस दवरलो आसा आनी आमकां जायते वटसून येयले पाद्री मेवनाय जाल्यार एक पाद्री आमकां देरेफ्यान धाडलो दिलो आनी त्या देवाच्या हेजेर आमी आयज मीस करता फुडें सर सासना इंडोनेशियान कितें जाणा आमी जियारी क्रायसीस येता आनी ही जियारी घडल्यार आयज ह्या वर्साक 50 वर्सां कोताय आनी 3 वर्सां जाली आमी हो फिशरी डेज आहा ओल्ड फिशरी डे आहा त्या दिसाक ही सबरबो कोताय आमी पयलेसून हें करीत येयले पूण पयलेसून आमी मीस कोनासले लादीन कोताले थिंगा तेंगे मुठा बेले कितें तेल घालून वात पेटयताले कितें तेगे कोंकणी हिंदू आमगे भाव आहाय ते आपल्यागे धर्म कोताले आमी आमगे धर्म कोताले आनी अशी आमची परंपरा चलत येयल्या आनी आज 3 वर्सां जाली आमी मीस कोताय हिंगा आनी आमगे हे मीस आतां स्टार्ट जाला हेज फुडें हें अशेंच चालू उरतलें आनी हांव मागता आमचे लोकां कडेन हांव सदां आसतना आमचे फाटल्यान तेणी हें मीस चालू दवरचें कित्याक ह्यो युनियन घडलोलो मातानी सालदानान आयज तो आमचे मदना पूण तो मरोन गेलो पूण तेणें आमच्या हातीन सुत्रां दिल्ली की आमी चालूच दवरलें तेजे फाटल्यान हो युनियन सांबाळ्ळा तेजे भाशेन हांव मागता आमचे युथा कडेन फाटल्यान आमचे भुरग्याक ते कडेन हे आमी सामान दवरलां ते भाशेन तेणी हात बोट घालून तेणी सामान दवरचें तेंचे फाटल्या पिळगेक आनी आमकां खूब त्रास आहाय आयज आमी दर्या पोटारान मीस कोताय देवाको मागताय देव आमकां दायणे दिता पूण आमचे कांय बेमान मनीस जावं ट्रॉलर पर्सनार फिशींग LED लायट बुल ट्रॉलिंग स्पीड बोट फिशींग करून आमच्या दर्याच्या नुस्त्याक काबार कोताय हांव मागता देवा कडेन आनी तेंच्या मनान घालूं म्हणून ह्यो वायट नुस्त्या दर्याचें काबार करपाचे सुवातेक तांकां बरी बूद दिची आनी हें तेणी इलिगल पळय तांकां धंदो करून त्या दर्याच्या नुस्त्याचें नाश कोताय तें बंद करचें म्हणून आनी हें आमचें दान सगळ्या गोंयच्या लोकांक तशें इंडियेच्या लोकांक हवो तेंपार मेळचें आनी आपआपल्या घोराबो चलोवपाक तांकां आदार जावचो हेंच मनान धरून हांव मागता गोंयच्या सरकारा कडेन आमी कितले पावटी सरकाराक कडेन मागलें ह्यो इलिगल पळय कितें एक्टिविटीज जाताय त्यो बंद करच्यो म्हणून पूण आयज चोवपाक गेल्यार सरकार आमची मागणी आयकना सरकार वयल्यान ते इलिगल आहाय तांकां सपोर्ट करता आनी तेंगे ते सपोर्ट करून तेंगेले इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो आनीकूय वाडटाय पूण सरकारान एक लक्ष घालची गोंयच्या लोकांचेर गोंयच्या हिंदुस्तानान सरकारान हिंदुस्तानाचेर जेन्ना आमी हे दर्यांतलें नुस्तें धरतात आनी त्या नुस्त्या प्रमाणे गांवचो लोक आमचो जायतो जियेता जेन्ना मातोले जियेता आनी हेका आमी म्हणटात आमी सी फूड म्हणून पूण हे सी फूड सांबाळपाक हें आहा सरकारा हातीन आज आमी हिंगा आयलँडाचेर येतो जाल्यार आमी गोंयचे आमी धडे वयले हे गांवचे मनीस आमकां हिंगा येवपाक सरकारा कडच्यान परमिशन घेवपाक पडलें आनी तर आमचो परमिशन ना जाल्यार आमकां हिंगा येवपाक मेळपाना पूण जेन्ना कर्नाटकाचे महाराष्ट्राचे गुजराताच्यो बोट्यो व्हडल्यो व्हडल्यो फिशींग कोताय ते कोण विचारना
आनी तेंक कोणाक परमिशन घेवपा नाका तेंगे परमिशन इलिगल सगळे पयलें तेंकां गॅरंट रावला तेच भाशेन आमच्या गांवांतूय सगळे जे इलिगल एक्टिविटीज आहाय त्यो सरकार हें करता आयज डबल ट्रॅकिंग येता डबल ट्रॅकिंगाक लोक सगळीं चड वळखता जेन्ना आपल्या गेली घरां मोडटा एक सायडीन वयता डबल ट्रॅकिंग नाक म्हणटाय तेन्ना आमी तेंकां रस्त्यार वयताय पूण आमकां सरकार पुलीस फोर्स घालून आमची FIR कोता आमकां भितर उडयता पूण इलिगल कोता तेंकां कांयच ना कोर्टा ऑर्डर येयली तेंकां लागना ना कलेक्टराक गेले तेंकां ऑर्डर लागना कांयच ना ते बाय फोर्सान वयले आमकां धरून आमकां धोक्यात हे सगळे सरकारान तकल्यान घेवन बऱ्या मनान गोंय सांबाळूंक जेन्ना आमचें गोंय सांबाळलें जागसीकार तशें आज ह्या सरकारान तेजी दर्शन घेवन तेजे मार्गदर्शना प्रमाण चलोवन हें गोंय सांबाळचें म्हूण मागता देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं दुरेका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी आमेन भगवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन जेजूच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं आमेन आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणाराक तुमी घेतला ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत जाल्यात पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरोवन आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोषाक आमी सगळीं पावूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां आसूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा सगळ्यांक तुमकां बरो दीस आवडटा शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळे सुभागी सगळ्यांक म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एका उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली